प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमकां हर एकल्यांक वर्त्या कुरपेचो दीस हांव मागतां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांवें सर्वेस्परा देवाच्या वैभवाचें दर्शन देखलें. एझेकियल प्रवादीचो बूक अध्याय 1 ओळ 20 आनी 8. एझेकियल चॅप्टर 1 वर्स 28. मोगाचें सर्वेस्पर देव व्हड वैभवांत, व्हड महिमेंत आनी व्हड परजळांत तो जियेता. त्या देवाचें दर्शन घेता आसतना मोगाचें आमचें जिवीतच बदलता. तर स्वामी जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर जाताना मोगाचें ताचें स्वागत करया आनी ताका आराधन करून ताच्या वैभवाचो अनुभव जोडूंक आमी प्रयत्न करया. आन नंबर 30 आनी 1, 31 पेज नंबर, हिम नंबर A23, A20 आनी 3. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुल्पे सागोरा आराधन तुका. येसुडवंदारा आराधन तुका. रूपार तूं लिपून आसाय. दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्या रूपार तूं लिपून आसाय. दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय. पवित्र संगात तुजो दिवून आसाय. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. सागोरा आराधन तुका. येसुडवंदारा आराधन तुका. आत्म्यान आनी सतान ताचें आराधन करया. आमच्या आत्म्यान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सर्गींचे दर्शन आमी घेवया. देवा मुखार उबे रावया. त्या आन बडव्या सांगता, मरियमाया सांगता, सांदा भक्तां सांगता, त्या देवा गर्ग आनी होकळाक घेवन त्या देवाचें मुखामळाचें दर्शन आमी घेवया. स्वादिक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादिक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सुम्या जेजू तूं गवळी बरो. तूं आमचे जीण येसो एक स्थारो. सुम्या जेजू तूं गवळी बरो. आमचे जीण येसो एक स्थारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. सागोरा
Elohim Adonai El Gibor Arga tuka hogla tuka jai jai tuka Hallelujah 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 एझेकिएल प्रवादीच्या बुकान पहिल्या वस्वरांत 20 आणि 8 वळीर एझेकिएल चॅप्टर 1 वर्स 28 एझेकिएल प्रवादी मोगाच्या ताका जाल्ल्या त्या दैवीक दर्शना विशयान सर्गींच्या दर्शना विशयान सर्वेस्पर देवाच्या त्या दर्शना विशयान अशें तो सांगता पावसाळ्यांत कुपार पडटा त्या दोणवा भाशेन हो 32 उजवाड दिसतलो सर्वेस्पराच्या वैभवाचें सारकें हे परी आसलें हांवें हें दर्शन पळयलें तेदवा हांव साश्टांगी सरपटलो आणि उलयताले एकल्याचो ताळो म्हाका आयकलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणजे उपरांत तुमी हे देवाचें उतर सांगा पावसाळ्यांत कुपार पडटा त्या दोणवा भाशेन भोंवतणीचो उजवाड दिसतलो सर्वेस्पराच्या वैभवाचें सारकें हे परी आसलें हांवें हें दर्शन पळयलें तेन्ना हांव साश्टांगी सरपडलो आनी उलयताले एकल्याचो ताळो म्हाका आयकलो हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगाच्या ना 2 दिसां आदीं थंयसर बोंदेल फिरगजेंत रातीचें जागरण आसलें सालोरेसाचें पुण्य क्षेत्र तें परवा ऑगस्टाच्या 10 तारखेर थंयसर दाबाजीक वार्षिक सालोरेसाची फेस्ताची परब आसा ताका तयाराय जावन रातीचें जागरण दवरलें नवी ती फिरगसचें बांदा भोव अपुरबायेचें जावन आसा सोबीत सुंदर देवाचें घर थंयसर बांदलां आतां थंयसर मानादीक बाप एंड्रू लिओ डिसोजा वत्त्या तरान उमेदीन थंयसर वावर करना आसा देखून राती इतलो लोक जमलो की सकला मातनी वयर थंयसर तांकां माळयेचें साल आसा ते माळये सालान सयत लोक भरलेलो आनी त्या लोकां मदें मोगाचें न्हू देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन महिमा दिता आसतना म्हाका एकाच बरो एक विशेश दैवीक अनुभव जालो भोव पयस सक्रामेंतांत जेजूस म्हाका पळयता तशें म्हाका भोगलें आनी सगळ्या म्हज्या कुडींत एका तरेची अस्कतकाय म्हाका भोगली आनी हांव हगूर जाला तशें भोगलें आनी आत्म्याचो अनुभव म्हाका जालो पळय मोगाचें न्हू देवाचें दर्शन जाताना देवाचो अनुभव जाताना आमच्या हाता पांयांची बोळ आनी सकत सगळी विरोन गेल्ल्या बरी जाता जर तर आमचो प्रायम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट एकाच पर आमच्या दोळ्या मुखार येत जाल्यार आमकां मेळोंक आयिल्लो म्हणल्या बरी बगल्यार मोगाचें न्हू कशें आमी सगळे धडपडटा आमच्या सगळ्या कुडीची ती सकत विरोन गेल्ल्या बरी जाता कितें करचें म्हण आमकां कळना तशेंच एझेकिएल प्रवादीक जालें कित्याक एझेकिएल प्रवादी मागण्यार आसतना एकाच बरा ताका असलो एक दैवीक अनुभव ताका जालो की ताच्या भोंवतणी ताणें पावसा दोणू पळयल्या पावसा दोणू म्हळ्यार आमी सांगता रेनबोंत 7 ते रंग आसात 7 ते कलर्स आसात ते ताच्या भोंवतणी ताका बगले म्हळ्यार इतलो एक संतोश इतलो एक उल्हास अपुरबायेचे रंग ताच्या भोंवतणी ऑल कायंड्स ऑफ कलर्स आनी ते विशेश उजवाड परजळ ह्या विशयान मोगाचें साम पावली ताच्या दर्शना विशयान सांगता आसतना तो सांगता तो सर्वेस्पर देव वय तो आगाम उजवाडांत वय वर्णुका 7 जाल्ल्या उजवाडांत तो जियेता म्हणून तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत 6व्या वस्वरांत 16 बाबळीर 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 16 तो आमार म्हळ्यार मोगाचें सर्वेस्पर देव केदींच मरना तसो आल्फा आनी ओमेगा जिविताचो आरंभ आनी शेवट तसो जावन आसा सांगता आसा मोगाचें अगम उजवाडांत वर्णुका 7 जाल्ल्या उजवाडांत म्हणजे मोगाचें आमी सुर्याचो उजवाड पळयता ह्या आमच्या संवसारार बऱ्यांत बऱ्या बल्बांचो उजवाड आमी पळयता ट्यूबलायट्साचो उजवाड पळयता फोकस लायटाचो उजवाड पळयता पूण देवाच्या त्या उजवाडाक परजळाक मोगाचें आमी खंयच्या स्तरान आमी वर्णन केल्ल्या बरी ना तसलो उजवाड सुर्याच्या उजवाडान तरी वत लागता आमकां धग जाता पूण मोगाचें देवाच्या त्या परजळान प्रकाशांत वत जायना या आमकां धाव लागना ताच्या बदलाक मोगाचें एक प्रशांत शांत वातावरण आमकां मोगाचें अनुभव जाता असले अनुभव दानियल प्रवादी की थंयसर जाल्लो मोगाच्यान आमी वाचता दानियल प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता थंयसर 10व्या वस्वरांत थंयसर 8व्या बळीर डॅनियल चॅप्टर 10 वर्स 8 अशें तें व्हड दर्शन पळोवंक हांव एकलो मात्र उरलो म्हजें बोळ सगळें विरलें आनी भियान म्हजें तोंड धोवें जालें आनी म्हजें थंय सकतच ना जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांवें तें व्हड दर्शन पळोवंक हांव एकलो मात्र उरलो म्हजें बोळ विरलें आनी भियान म्हजें तोंड धोवें जालें आनी म्हजें थंय सकतच ना जाली मोगाचें विविध तराचो अनुभव विविध लोकांक जाता देवाचो अनुभव जाल्ल्या वेळार वैयक्तीक अनुभव वय असलो अनुभव जायचे जाल्यार आमी देवाचे
आत्म्यान आनी सतान आराधन करीत आमच्या आत्म्यातय ताचें आराधन करतना मात्र देवाचो अनुभव जाता हेजेकियल प्रवादीचोय सगळो सरपडलो ताच्या मुखार म्हणटा आनी धरणीक वय धरणीच्या कुशीन गेलें सगळोच सरपडलो सगळी ताची कूड ताणें धरणीर आड गेली देवा मुखार आनी आतां हो तरी दानियल प्रवादी तरी सगळोच तरतरलो भियेलो ताजें तोंड धवें जालें तो खंय आसा म्हणून ताका कळना तो कंडी जावन धरणीर एकस्परा शेवटालो मगाच्यान आमी वाचता थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 8 वसरांत थंयसर 4थ्या वडीर मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 4 समिया जेजूक म्हणजे पुनर्जीवन जेजूक पळोवन पाऱ्यागार भियान थरथरले आनी मेल्ल्या बरी जावन पडले हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा पुनर्जीवन जेजूक पळयतस पाऱ्यागार भियान थरथरले आनी मेल्ल्या बरी जावन पडले हालेलुया मोगाच्यान तुमकां हांवें खंडी जावन देवीक अनुभव जाला हांगासर मोगाच्यान बोपय सगळ्यांचें आराधन करतना अर्घ आनी होगलाप दितना मोगाच्यान तुमकां थोड्यांनी म्हाका सांगलां अमेरिकांत ह्या आराधनांत वांटो घेता आसतना तांच्या सगळ्या कुडींत एका तरेचो सिरसिरो आयला एकाच परा तांचे कुडीचे बोळ विरलेल्या बरें जालां उबें रावन आसल्यान थक्षण बसया म्हण जालां दिमेर पडोन आसल्यान थंयच धरणीर पडया म्हण बगलां पूण म्हाका तांच्या आत्म्यांत एक विशेष आनंद विशेष संतोश विशेष कुशालाय तांकां बगल्या वय तांकां वेडो गेल्ल्या सर पातकाच्या सवयांनी तांकां सण गेल्ल्या बरी बगलां देवसराच्या खोटेपणाच्या सुत्यान तांकां सण गेल्ल्या बरी बगलां आनी तांचेर थंय आसली जडाय जावं पुरो डिप्रेशन स्ट्रेस टेन्शन फियर एंग्जायटी सगळी तांकां सण गेल्ल्या बरी बगलां आनी मोगाच्यान तांकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाला जावं पुरो ऑस्ट्रेलियांत जावन सयत थोड्यांनी फोन केला हाँगकाँगांत फोन केला दुबय गल्फांत आसल्यानी वय बेळगांव जावं पुरो ह्या खानापूर म्हणल्यार एका गांवांत हांव थोड्यांनी फोन करून सांगला विविध गांवांत गोंयांत हांव सयत मोगाच्यान आमची भास कोंकणी भास मंगळूरची जाल्यार गोंयांत दुसरीच भास जाल्यार इल्लीशी पूण मोगाच्यान तांकां ही भास सयत समजल्या कित्याक देवाची भास मोगाच्यान सगळ्यां समजता आमी वाचता कृत्या बुकांत बूक एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स चॅप्टर 9 वर्स 4 9व्या वसरांत 4थ्या वळीर धर्मताचे कृत्या बुकांत साऊल दामास्काच्या वाटेर आसलो तो धरणीक शेवटालो आनी तेदमा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणचो एक ताळो ताणें आयकलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया साऊल धरणीक शेवटालो म्हणा साऊल धरणीक शेवटालो आनी तेदवा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय असलो एक ताळो ताका आयकलो वय मोगाच्यान जेजूचें दर्शन जाता आसतना सावल सगळोच धरणीक शेवटालो मोगाच्यान देवाचें दर्शन जाता आसतना आमी संपूर्ण तरान धरणीक थोडे फावटी शेवता देखून मोगाच्यान बोपय सगळ्यांचें आराधन करतना आमी सगळेच सरपडता आनी संवसार विसराता केवळ आमच्या आत्म्यांत त्या परमात्माती देवाच्या आत्म्यांतय मोगाच्यान आमी एक जाता आनी सर्गींचें दर्शन आमी घेता जुवांव केल्ल्या उगडापणान ती तेंच आमी वाचता चॅप्टर 1 वर्स 17 आनी 18 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 17 आनी 18 पुनर्जीवन जेजूक पळयतस हांव मेल्ल्या बरी जावन ताच्या पांयान तळा पडलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा पुनर्जीवन जेजूक पळयतस हांव मेल्ल्या बरी जावन ताच्या पांयान तळा पडलो मोगाच्यान आमी समियाचें दर्शन घेवन ताच्या हाजरपणांत मोगाच्यान ताचो अनुभव करचें कितलें गरजेचें आनी त्या वरवीं मोगाच्यान ह्या संवसाराच्या सर बांदपाच आसल्या आमकां सुटका मेळटा सर्गींचें दर्शन जाता देखून त्या संत भक्तां सवय मेळोन त्या सर्गींच्या आंजबुडयां सवय मेळोन आमी म्हणया तूं पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर वस्ती करचो देव तूं पवित्र देव B56 वर्स पेज नंबर 85 80 आनी 5 B50 आनी 6 पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती कसो देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती कसो देव तू पवित्र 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 देव हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना
आत्म्यान आणि सतान देवाचे आराधन केले त्या बंदेन तांचे सांखळी तुटून पडल्यो तांकां दैवीक दर्शन जालें तांकां संपूर्ण सुटका मेळ्ळी तुकाय सुटका मेळटा पौलकानी सिलासाक बंधनतले सुटयले पौलकानी सिलासाक बंधनतले सुटयले बंदे स्तुती करताना सोडवण दिवंक तूं आयलोय बंदे स्तुती करताना सोडवण दिवंक तूं आयलो देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवण दी देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवण दी पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवण लाभोसो पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवण लाभोसो पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती कसो देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती कसो देव तूं पवित्र देव शाद्राक मेशक अबेदनेगो उज्याच्या आगट्यान उडयले म्हण देवा घरगान होगळा दिता आसतना देवाचें दर्शन तांकां जालें देखून उजो सयत तांकां हात लावंक शकलो ना शद्रक मेशक अबेदनेगो उज्यांतले राखले शाद्राक मेशक अबेदनेगो उज्यांतले राखले उज्या स्तुती करताना तणवारे ते भरले उज्या स्तुती करताना तणवारे ते भरले देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवण दी देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवण दी पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवण लाभोसो पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवण लाभोसो पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती कसो देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती कसो देव तूं पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया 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 मोगाचें नांव आज दोन जनान दिवस आचरण आसात तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता तुमच्या विशेष त्या सांग पासत मागता तुमकां हर एकल्यांक जिविताचे देणें देवान दिला तातूंत देव भरपूर आशिर्वादां फावो करून दी डॉरिस सल्डाना हाचो बर्थडे जावन आसा तशेंच अनिता वाज बॉम्बे सारिता डिसोजा फर्स्ट बर्थडे ऑफ तियाना साशा डिसोजा 19th बर्थडे अल्रॉय मॅक्सिम डिसोजा आल्मेडा कुटमांत एकल्याचो जन्म दिवस आसा नांव तांकां बरोवंक उडासना आनी अशेंच जन्म दिवसाचे चितल्या काजाराचो वार्षिक दिवसाचे चितल्या समेस्त सांगता आमी संतोष पावता तुमच्या सर गरजांनी देव तुमकां पावोवन दी म्हणून मागता देवा कर्गांनी हुकलाप दितात वरती अजापां वेदमिता आनी कुरपेची जर देवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे तांणी अनुभव गेला देखून हिल्डा लोबो मागोंडी तांचो बर्थडे जावन आसा तशेंच नीना सारिता फॉर भुरग्यांचें देणें दिल्ल्या पासत विक्टर लोबो आनी कुटुंब कुवे पॅरीश चिकमंगळूर सर्वेस्पर देवान तांचेर वतल्या सर आशिर्वादां पासत ऑल्विन अनिता आयडन ॲस्लिन कुवे पॅरीश चिकमंगळूर तशेंच प्रमिळा thanks and praises God for carrying out all the process of the registration work without any hurdles. तशेंच मेरी रॉबर्ट फर्नांडीस कारकळा मोरियमाच्या मानाक आनी सर सांता भक्तांच्या मानाक नेटल डिसोजा मॉरिस मोंतेरो आनी कुटुंब सुरतकाल आयरीन प्रभाकर आनी कुटुंब ऑस्ट्रेलिया सान्वी मिनेजस ताल्लोर
मरणांतीक पेड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत परगांव वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत गांठीची दूख आसली काम करूंक कस्त जाले इस्रायलांत हांगासर आराधन पळयता आसतना जेजून आपडलेल्या बरें जावन गूण जाल्ल्या पासत वय तशेंच मस्कट आसल्या एका कुटुंबाक जायतें बरेंपण लाभल्या पासत वय जैलांत आसल्या मोगाच्या मनशाक देवान सुटका दिल्ल्या पासत वय थंयसर डिपोटेशन जावचें आसलें इमिग्रेशन सांपडोवन इंडिया फाटी येवचें पडत आसलें देवा लागीं मागता आसतना दैवीक आराधनांत वांटो घेता आसतना देवान आशिर्वाद घालून तांतलें देवान निवारलेल्या पासत आनी तशेंच परमनंट विजा जाल्ल्या पासत एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत दैवीक रितीन मंदिरांत येवन थंयसर मागणें कर जाल्या उपरांत वय थंयसर एक बरी सैरीक दैवीक रितीन मंदिराच्या त्या कॉम्पाउंडांतच जाल्ल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात वय मरणांतीक पिडेंतले मोगाच्या मनशाक वय बेगीनच वय ताका बरें करून घरा फाटीं हाडलेल्या पासत गोबायला मदें असले झगडे मनस्ताप देवान पयस केल्ल्या पासत तांचे पत्त्यान मदें परतून नव्यान माया मोग आयिल्ल्या पासत भुरग्याचें देणें लाभलेल्या पासत सभा अर्दनान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिला तशेंच घराचें काम जाल्ल्या पासत नवें फ्लॅट काडून घेवंक साध्य जाल्ल्या पासत रीण फारीक करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत भुरग्या बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळ्ळेल्या पासत भुरग्याचें शिकप बऱ्या तरान जावन आसा देखून भुरग्यांनी वय वायट सवय सणूक घरांत बरें करून शिकोवन आसात आनी मागण्यांत ती आवय बापायन सांगता वडिलांक सांगता वांटो घेवन आसात देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आतां आमी मोगाच्या विविध त्यासां पासून मागया मागोवंक उलो दिला प्रे फॉर आयरीन पिंटो उर्वा पॅरिश फॉर स्पिडी रिकवरी बेगीनच तिणें बरें जावच्या खातीर मागया वय तशेंच कार्नेल आमचो पडील एंजेलोर फिर्गेसीचो ताकाय देवान संपूर्ण तरान बरें करचे खातीर मागया विजडम आनी ब्रायट फ्युचर फॉर रियाना डेसा मागुंडी attending retreat from 28th July, John Paul Montero. अच्छा त्यासां पासत तशेंच बरी भलायकी आयरीन लोबो तशेंच कंप्लीट फॉर इस्रायल विजा प्रोसेस फॉर बेझिल मोंतेरो तशेंच अनुषा इस्रायला वचूंक आशेता ताची विजा प्रोसेसींग वेळार बऱ्या तरान जावच्या पासत आनी तशेंच डॉनेल हाका काम करच्या जाग्यार गांठीची दूख आसा पांयांनी दूख आसा ती गूण जावच्या पासत बरी भलायकी लाभच्या पासत प्रभाकर मिनेजीस ऑस्ट्रेलिया तशेंच कुटुंबांत शांती समाधान मेळच्या खातीर शारोन डिसोजा न्यू मुंबय हे बरी सैरीक जावच्या पासत काजारी जिवितांत आशिर्वादां बेसां पडच्या पासत मानसीक पिडा जावन डिप्रेशन स्ट्रेस एंग्जायटी जावन देवान निवारच्या पासत काम वेचर आसा काम वय वसनाशें देवान राखच्या पासत नवें काम मेळच्या पासत आर्थीक अडचणी पयस सरच्या पासत भुरग्यांनी आवय बापायचें उतर आयकून वय बरो फुडार आसा करच्या पासत वायट सवयांक वळख जाल्ले आसात आनी ह्या म्हयन्यांत आतां रेतीर आसा 20 आनी 8 तारखेतावन सोमारातावन 30 आनी 1 तारखे पर्यंत ब्रेस्तारा पर्यंत चड आनी चड लोकांनी हांगासर येवन तांणी बरेपण जोडच्या खातीर आमाल पिवण येतावन हरी एका वायट सवय येतावन तांकां सुटका मेळच्या खातीर ताच्या उपरांत ऑगस्टाच्या 3 तारखेतावन आयतारा सांजेर तावन ब्रेस्तारा पर्यंत रेतीर आसा तांतूय चड आनी चड लोकांनी येवन बरेपण जोडच्या पासत वय मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारच्या पासत आनी लोकांच्या सर गरजांनी देवान पावच्या पासत सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करच्या खातीर आमचो लोक परगांवांत वावरून आसा विविध शहरांनी तांणी थंयसर सुरक्षीत आसच्या पासत सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालकाण्या पासत मागया देवादीन ग्लाडीस रेगो 7th डे मास कुळूरू पुलकंत आत्म्याचा उडास करता सेल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन SN पिंटो बेलतंगडी 1st डेथ एनिवर्सरी रोज मेरी डिसिल्वा बॅप्टिस्ट डिसोजा द सोल ऑफ माय डॅड हेरिक पॅट्रिक डिसोजा सॅमसन डिसोजा 18th डेथ एनिवर्सरी जॉन सिल्वेस्टर वास मार्शल अम्ब्रोस लोबो लीना डिसोजा कैकंबा आर्नॉल्ड डिसिल्वा लेनिन मारियो डिसोजा 3rd डेथ एनिवर्सरी मास ऑफ वीरा मचादो सस्नास विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानान विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बालकाड्याचे आत्मीय समाधानान विषय घेवन दी आमेन सांगातास ऑक्टेविया रुडॉल्फ वाज जेप्पू जानान दिवस आशिता ताच्या त्या खातीर मागया मोगाचे न्हू आतां आमी दिमयेर पडया बोपोई सक्रामेंताचेर दीस घालया तो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर वस्ती करचो देव तो पवित्र देव ताच्या लागीं आमी मागया वय आमच्या सर गरजांनी तो पावतलो सरगुप्त करून आमचेर तो आतां आशिर्वाद घालता
Praise the Lord. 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 म्हजें नांव बर्ट डिसोजा हांव निर्मार भुरगेजिसो हांव एक देवाच्या उतराचेर म्हाका बरेंपण जाल्ल्या विशयान एक साक्ष दिवंक अपेक्षिता. काल मागणें म्हणून सकाळी म्हाका मेळिल्लें देवाचें उतर जावन आसा. गोड्याक झुजात दिसा पासत तयार केला पूण जैत सरस्पराचे मण्यो 21:31 मोगाचें न्हू सदांच मिसा करता सदांच मागणें म्हणटा सदांच सांजेचो तेर्स म्हणटा. काल म्हाका तेर्स जावन हांव मागणें सगळें हात वयर करून मागणें म्हणून म्हणजे सकट जाल्या उपरांत हांव म्हणजे थोडे हे वखदां काणयोची काण घेवन येता आसतना मागणें म्हणून वयर येता आसतना चक्कर सुरू जालें म्हाका. चक्कर सुरू जालें खाल करचें म्हूण कळ्ळें ना. एकदम गुंव सुरू जालें. मागीर सांगलें घरच्यां घड्याळे म्हाका जायना हांव आनी आतां काल करचें म्हूण म्हाका समजना म्हणून सांगलें. तांणी येवन BP काल मिशनान पळयतना हाय BP एकच फावटी कशें म्हूण गोत्तो ना. मागीर चरक्यान म्हज्या कार हाडलें आनी सीदा हांगा खंय तें आमचे कांगनाडीचें हें आसा थंय ह्या बंटोळ सायडीन त्या आस्पत्रेक व्हेलें आनी चॅकअप करतना BP एकदम हाय. एकाच घडये भितर काल जाला म्हणून म्हाका बत्तो ना. पूण घरा तेंच म्हणजे एका त्या देवाचें उतर म्हळ्यार ह्यो गोडो ह्या गोड्याक काल झुजागा ते तयार करून दवरला. पूण सरस्परान म्हाका काल त्या अनवरांतलो निवार इल्ल्याक देवाक हांव वर्गां दिता आनी आज येता आसतना हांवें मागिल्लें हांगा आयल्यार ही साक्ष दिता अशें म्हूण सांगून देखून म्हाका देवान हांगा येवंक फाव केल्ल्याक आनी ही साक्ष दिवंक फाव केल्ल्याक हांव देवाक वर्गां दिता. आनी आज देवाचें मेळिल्लें उतर सकाळी हांव उठून मागता. दाळ एक 2 वरां मागणें आसा म्हजें. म्हजो आत्मो तुका लागून रावला तुजो उजो हात म्हाका राखता आनी सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. उडानवरांतले देवान राखलेल्याक देवाक आमचो भाव अर्घां दिता. म्हजें नांव अनिता मुल्की पिरकचेचे. इस्रायल इराकाचे लढाई जोर जाल्ल्यान म्हजो घोव बॅरीन हॉटेलांत काम करनासलो. तांचें हॉटेल बंद जालें तशें ताका 1 म्हयनो काम नासलें. मागीर हांवें एंट्री क्वॉर्टर्स म्हणून बोंदेलचो ब्रदर हाडे म्हाका सांगलें. ताणें त्या वाक्य दिलें तें हांवूय रिपीट करनासलो म्हजो घोवूय रिपीट करनासलो. तो बॅरिनान पवित्र कळसाचें नवें हाडलें. तो नवें केलें. शुक्रार त्या पेस्ता दीस ताका कामाची कोपार मेळ्ळी आनी मंगळारा तो कामाक जॉयन जालो. आनी हांगाच्या अनिल पात्रापा आनी अब्राम पात्रापा म्हाका सांगलें आनी सगळ्या म्हज्या वळखाल्या पात्रापा सिस्टरां म्हाका सांगलें. तांकां हांव सगळ्यांक मागिल्लें देव बरो करूं आनी जेजू कळसाक हांव अर्घां दिता. Praise the Lord. Hallelujah. Year 26, page 26. येताव आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुज्या गाताव स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सगीच्या जेवणार तुझ्या सोमिया ओरबे आमी आयल्या भक्तीन मोगान तुका आमी हसिता काळसान मनान एकसाम तुझी स्तुती
दान बलिदान तुका आम्ही भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हो मोगाचनो आज व्हडा संभ्रमान आमी सांत अल्फोन्सा मुट्टत्त तडतू हिचो उगडास आमी करता. मुट्टत्त तडतू म्हणटा आसतना मोगाचनो आमकां समजता सुस्तता ही भयण केरळाची जावन आसा. आमच्याच गांवची आमच्या भारत देशाची एक स्त्री भाग्यवान जाता सांत जाता तिका अल्तरीचो मान मेळटा. ती 1910 इस्वेंत जल्माली 1946 इस्वेंत मरण पावली. केवळ 36 वर्सां. ल्हानपणांतूच विशेष भक्तिवंत. मोगाचनो देव कोणाचो मोग करता की तांच्या जिवितांत जायते कश्ट संकश्ट पिडा शिडा सोसूंक की देवाची येवजण जाता. त्या द्वारे फुटा गेल्ल्या भांगारा बरी देव तांकां नितळ निर्मळ करता. ह्या अल्फोन्साकी ल्हानपणांतून जायते पिडा आसले पूण ती भक्तीपणान भावार्थान मागता. चावरा कुरियाकोर्स आनी एक सांत जावन आसा केरळाचो आमच्या भारत देशाचो. ह्या सांता लागीं मागता आसतना त्या भाग्यवंत चावरा कुरियाकोर्साच्या विनवणेंत ती बरी जाली म्हणून ती साक्ष दिता. ल्हानपणांत तिका विशेष दैवीक दर्शन जाता. देवाच्या हाजरपणान ती वेळ करतना तिच्या मुखामळार विशेष परजळ येतालो विशेष संतोश येतालो. भासांच्या देण्यांनी ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितली. ती एक विशेष कॅरिस्मॅटीक ती जावन आसली तिच्या जिवितांत. म्हळ्यार व्हडा उमेदीन आत्म्यान आनी सतान देवाचें तें आराधन करतली. तिका कितले कश्ट आयल्यार ती म्हणटली त्या कश्टान तिका संतोष आसा कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या कश्टान ती भागीदार जाता. आनी सरकार वर्ते आशिर्वादां बेसावां आनी देवाची महिमा राखून आसा म्हणून ती पातयली. देखून भोव भक्तीपणाची जिणी भोव पवित्रपणाची जिणी भोव निश्कळपणाची जिणी जियेली. मातनी केदाळ हेरांची सेवा करून ती जियेली. तीच पिड्यांत आसली तीच अस्कस जावन आसली तरी ल्हानपणांतून घरच्या कामांत विशेष तिका उमेद. कॉवेंतां गेल्या उपरांत कॉवेंतांत हेरा सिस्टरांची सेवा करची. कॉवेंताची कितेंय गरजो आसात वय खंयचेंच काम हल्क म्हण चिंतिनासतना व्हड्या खालतेपणान तिणें सेवा केली. आनी आपल्या जिविताच्या कश्टाक मोगाच्यान तिणें धैर्यान फुडकर अखेर पर्यंत भावार्थान ती रावली. हेरांचो भावार्थ घट करूंक तिका साध्य जालें. तिच्या जिविताच्या काळार जायतीं अजापां जालीं. तिच्या मरणा उपरांत मोगाच्यान जायतीं अजापां बिजमेचां जाल्यां. ह्या एका वर्त्या भारत देशाच्या धुवे थंय शांतीनी थंय मोगाच्यान आमकां जायतें प्रेरण आसा. आमच्या भावार्थांत एक विशेष उमेद आसा. तशेंच मोगाच्यान तिच्या मजतीन आमी चड आनी चड पवित्र भाग्यवंत देवाक मानता तशें जिणी जियोंक आमी फुडें सरया. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मोगाच्यान आमची अस्कतकाय आमचे सुखी आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सबारपोटी आमी आमच्या भावार्थांत आमी शेळिल्ल्या पासत कश्ट आयिल्ल्या वेळार पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार समस्या आमी आयिल्ल्या वेळार आमी देवाचेर विश्वास भावार्थ आमी होगडायल्या पासत देवा कडचे बक्षणे मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. समिया काकूत कर समिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर समिया काकूत कर समिया काकूत कर. प्रार्थोया. देव आमच्या सोडवणदारा भाग्यवंत अल्फोन्सा मुट्टत्त तडत तुझ्या विश्वासी अहंकारीची परब आमी आज संतोषान संभ्रमता. जेजूच्या मोगान भरलेलो अहंकार बेस मानान लेखून आनी आमच्या हरी एकल्यांच्या बेसान आत्म्या कुडीचे निर्मळपण सांबाळून
आत्म्यान आनी सतान तुजें आराधन करूंक आमकां कृपा दी म्हूण विस्वासान मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. मैसे आपल्या हातांनी सल्ल्या शासनाच्यो फळयो घेवन दोंगरा वयलो सकलो देवलो. फळयांच्या दोनूय कुशींनी मुखल्यान आनी फाटल्यान बरोवन घाल्ले. ह्यो फळयो जावन आसल्यो देवाचेंच खांब आनी तें बरोवप जावन आसलें देवाचेंच बरोवप. फळयांचेर कांत आयिल्लें तें. जोशुआन लोकांची बोबाट आयकली आनी ताणें मैजेक म्हळें, शिबिरांत झुजाचो आवाज आयकता. मैजेन ताका जाप दिली, जैताचे बोबाटेचो आवाज न्हय तो, सलवण्याच्या रुदानाचो आवाजय न्हय तो, हांव आयकता तो आवाज गायनाचो. मैजे शिबिरा लागीं पावता आसतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नास पळयलो. तो रागान पेटलो. ताणें आपल्या हातांतल्यो फळयो धरणीर मारल्यो आनी त्यो पर्वताच्या मुळांत फोडल्यो. ताणें लोकांक केल्लें वासरू उज्यान लासलें. तसो बारीक पिठो केलो आनी तो पिठो उदकांत शिंपडायलो. ताणें तें उदक इस्रायेलीतांक पियोवंक लायलें. मैजेन आरोनाक म्हळें, येदे वडपाताक तुवें हे पर्जेचेर हाडूंक तांणी तुका कितें केलां? आरोनान ताका जाप दिली, म्हजो धनी हे परी रागार जायना जावं. ही पर्जा कितले सोंपेपणी वायट करूंक पावता म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हाका म्हळें, आमच्या फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या त्या मैजेक कितें जालां म्हूण आमी नेनाव. हांवें तांकां म्हळें, कोणा कडेन भांगार आसा? तांणी आपलें भांगार काडून म्हाका दिलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हें वासरू भायर आयलें. दुसऱ्या दिसा मैजेन म्हळें, तुमी एक व्हड पाताक केलां, पूण हांव आतां सर्वस्परा लागीं वेतां. तुमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक म्हज्यान साध्य जावंकय पुरो. अशें मैजे सर्वस्परा लागीं पाटी गेलो. ताणें म्हळें, हांव भोव कंतिश्ट जाला. हे परजेन आपणाक एक देव करून व्हड पाताक केलां, पूण आतां तुजी कुशी वयस जाल्यार तुज्यान तांच्या पाताक हें भोगसूंक जाता. ना तर तुवें बरयल्लें त्या पुस्तकांतलें म्हजें नांव पुसून काड. सर्वेस्परान मैजेक जाप दिली, जाणी म्हजे विरोध पाताक केलां ताका म्हज्या पुस्तकांतलें हांव पुसून काडटलों, पूण तूं आतां वच आनी हांवें तुका सांगलेलें ते सुवातेर लोकांक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण म्हजे भेटेच्या दिसा तांच्या पातका पासत हांव तांकां शिक्षा लायतलो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरू पेटलें. कडेयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक ती सरपडली. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो. तण खाताल्या त्या पाड्याक तांणी पटलून धरलो. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. इजिप्तांत महात्कार्यां, हामाच्या देशांत अद्भुतां, तांबड्या दर्या लागसार आजापा केल्ल्या देवाक आपल्या तारोकाक ती विसरली. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. देखून सर्वेस्परान तांकां नाश करूंक चिंतलें, पूण देवाचो विस्नार मैजे मदें पडलो आनी तांचो विबाड जायनाशें ताणें पेटलेलो क्रोध ताणें पालवयलो. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो. Alleluia, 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 alleluia. ताचे सगळे रचनेंत प्रथम फळां आमी जावच्याक ताचे स्वंत कुशेन स्वताच्या उतरां मारिफात बापान आमकां रचल्यांत. Alleluia, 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 alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे हिस्सोवे असो तुमच्या हिस्सोवे असो सामात्या वापरमणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या आनी एक वपार जेजून तांच्या मुखार घाली सर्गींचे राज्य एक मनशान आपल्या शेतांत ओंपलेल्या एक सासवा बिया बरी निजा की तें बी सर बियां पैकी ल्हान पूण वाडतस सर झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी घोंटेर बांदतात जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली सर्गींचें राज्य एक स्त्रियेन 3 कळसो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी क्रमेण तें पीठ सगळें फुगलें ह्यो सर संगती जेजू वपारींनी लोकां लागीं उलयलो वपारी विणे तो तांचे लागीं उलयनातलो अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात सांगलें तें वपारी वापरून हांव उलयतलों संवसाराच्या स्थापनेत हांव गुपीत आसल्यो संगती हांव परगट करतलों समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वाखाणी तुका क्रिस्ता भाऊ मोगाचे न्हू तुमी केन्ना तरी राखोन रावल्यात गी राखोन रावचें मोगाचें न्हू एक भोव कश्टांचें काम म्हणटात केदाळा राखोन रावंक कस जाता जर तर ट्रेनीक राखोन रावले हांव ट्रेन गळाय जाली जाल्यार राखोन रावतना पुरो जाता विमानाची गळाय जाल्यार पुरो जाता कोणी आमचो सोयरो घरा येवचो आसा तो येवचो आसलो गळाय केल्यार आमकां जेवंक वेळ जाता आनी आमकां पुरो जाता मात न्ही आमकां राग येता आनी आमकां बेजाराय जाता आनी आमकां थोडे फावटी न्हीद येता जेमी येता तेंच मोगाचें न्हू एक वर्तो मनीस येवचो आसा तो मोगासो आमचो तो येताना कितली गळाय केल्यार मागीर आतुर आहे आनी मागीर एक विशेष तरेची उमेद आनी संतोश आनी एक बऱ्या संगती खातीर मोगाचें न्हू राखता आसतना आमकां वेळ गेल्लोच कळना तें जर तर एक संभ्रम आसा परब आसा आनी आमकां वेळच पावना तयाराय करूंक आनीकी चड वेळ आसल्यार बरें आसलें म्हूण बघता एक फेस्त जावन आसा आनी एक परब जावन आसा जनन दिवस जावन आसा वय जनन दिवस आनीकी लांब आसलो जाल्यार बरें आसलें म्हूण आमकां बघता वय मोगाचें न्हू वय राखोन रावचें तितलें सुलाभाचें न्ही जर तर ताचो महत्व त्या राखोन रावचोचो महत्व आमकां कळना जाल्यार देखून आयच्या पयल्या वाचपांत मोयशे तरी त्या गुड्यार देवाच्या गुड्यार त्या देवाच्या पर्वताचेर होरे पर्वताचेर सोडला थंयसर तो दिमयेर पडोन देवाकार सर पडोन मागोन आसा मागोन मागोन 6 दिसा उपरांत 40 दिसाचे की 60 दिसा उपरांत ताका देवाचें दर्शन जालें देवा लागीं तो उलयलो देव ताजे लागीं उलयलो देवान ती शासनां ते 10 उपादेश 2 फळयांचेर बरोवन मोयशेच्या हातांत दिले मोयशेक मोगाचें न्हू खेदो व्हरतो एक संतोश आनंद ताका राखोन रावल्यार वेळ गेल्लो कळोना पूण हांगासर सकला आसलो लोक त्या होरे पर्वताच्या सकला आसलो लोक इस्रायल लोक तांकां पुरो जाता तेजें आतां खंय मोयशे खंय मरण पावला कोण ना आतां ताणें वचोन लगभग 2 म्हयने जावन येतात आनी तो सकला येवना तो मरण पडला कोण ना देखून आमी आमचे इतल्याक आमच्याच तरान देवाचें आराधन करया म्हणून तांणी मुर्त्यांनी आनी बोंब्यांनी ह्या खोट्या स्पिरितां संगी आराधन करूंक प्रयत्न केले तांणी भांगार उज्यांत घालून एक वासरूं केलें एक मनजातीचें रुपणें केलें आनी ताच्या उपरांत नाचलीं आनी उपरांत सोरो पियोन बेबदी सयत जालीं देखून आमी पळयता त्या देवाच्या पर्वताच्या मुळांत 3000 लोकांचो संहार जालो नव्या तस्तामेंतांत आसतना पवित्र आत्म्यान बरोवन 3000 लोकांचे मोगाचें न्हू सोडवण जाली तर मोगाचें न्हू आमी राखोन रावता आसतना आमी तकल्या तर देव मोगाचें ह्या संवसारांत आमकां राखयता कित्याक फुटा गेल्ल्या भांगारा बरी आमचो आत्मो नितळ निर्मळ करून सर्गींच्या राज्याक तो तयार करता आयची सांतीन पळया मोगाचें कितले अपुर्बेचे जिवीत ती जेली सांतीन फावस्तीना मोट्ट तडतू वय केरळाची ती सांतीण तिच्या जिवितांत इतले कश्ट आयले जाल्यार अखेर पर्यंत भावार्थान ती राखून रावली देवान दिवच्या त्या महिमेक आनी त्या मुकुटाक ती निराश जाली ना ती देदेस्वर जाली ना तिच्या तोंडार केदाळे संतोष हांसो आसली आमचीच एक भयण भारत देशाची आमचीच एक भयण एक सांतीन जाली म्हणटा आसतना मोगाचें तिच्या बरें आमी आमच्या जिवितांत राखून रावन थकचे नाका सुकोन तरी बोंब्या पुजा मूर्ती पुजा भुताची पुजा ह्याचे पिसेसपणां आमच्या भोंवतणी आसात तांतू आमी मेतेर जावचे नाका सोमी जेजू बोपय सक्रामेंतांत आमच्या काळजांत तो येता आसतना ताजे एकवटान सदांच खऱ्या देवाचें आराधन आत्म्यान आनी सतान कर मोगाचें नांव सासणीक महिमा आमी जोडून घेवया आमेन. C44
page 114. घेऊन आयल्याव काणिको तुझ्या पायांतळा म्हणून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा सर्वेश्वरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पिता तुका उंडो गोवांसो मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन तो दिल्लो कर तू हो उंडो आमकां जिविताचो. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासमय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेयमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव वर्त्या देवा आमच्या बापा भाग्यवंत अहंकारी अल्फोन्साच्या जिवितांत तुज्या मोगाची विचित्र पदवी परजळटा ती वळखून आमच्या सेवेचो आनी ह्या वाकण्याचो यज्ञ तूं स्विकार कर आनी सदांच पवित्र काळजान तुजें भजन करूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेसूक भेटयलेले त्या अल्फोन्सा मुट्टा ताडूत बसोत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी व्हडा वैभवान वाखणटा. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साको दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सगळीं तुका जय ओन सगळीं तुका जय सर्वेश्वराचे नवे येता ताका जय जय ओन सगळीं तुका जय ओन सगळीं तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र तुज्या पवित्र आत्म्याती सगळें तुवें रचलाय सगळें तूं पवित्र करताय आनी तुज्या त्या पवित्र शेवटाक पावयताय. त्याच पवित्र आत्म्या धाडून ही आमची देणी उंडो आनी वायन तुज्या पुता आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावची कर म्हूण आमी परतून मागता. समी जेसू पराधीन जावचे आदी समिया जेसून जेवणार आसता आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींचे बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा.
तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पगडता तुझ्या येण्याक सम्याचे सुख आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो वंडा आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोड आनी रग सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत सुजे भगवंत धनभृत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत सांतीण आल्फोन्सा मुट्टत थडत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांडमेट्स ह्या सुडीच्या त्या माटतीर सांत भक्तां बराबर सासनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येचय आमी सर्वांनी पवित्रपणान देवाचें आराधन करीचय. देखून देवाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा वेगनांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणी तुमकां शांती दिता तुजें समाधान तुमकां दवरता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर आमच्या म्हाका फवना पूण जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता म्हाका सांबाळूं. आमेन. पानसंको 185.
राखून रवला सोमिया येण्याक तुझ्या दनिया जिविता खाण उंड्या रूपान दितू मोकळ सोमिया तारक जावन मोगान येवन जिवीत म्हाका दिताय कुरपे जरीन भरताय जिवीत सफळ करताय राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या दनिया जिविता काण उंड्या रूपा दितू मोकळ सोमिया. अत्रेकाच्या कुंभाराच्या मागण्या करूया. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या काळजांत म्हज्या सांगात राव. हांव तुका पळोवंक सकना. तरी तुका रूप पळोवंक त्या सरकार हांवें राखून रावोंक म्हाका कृपा दी. अर्गां तुका जेजू. होगळाव तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा आमच्या विनाशी कुडींत दिश्टी पडच्याक भाग्यवंत आल्फोन्सा मोठ्ठा ताताडोतुरच्या दिकीन जेसूचें कश्ट मरण आमी सदांच आमच्या कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याक लब्धोंक आमकां घटाय दी म्हूण आमी मागतां. क्रिस्तमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोव मोगाचें ह्या हप्त्यांत समारांत हांव ब्रेस्तारा पर्यंत विशेष सुडकेची रेतर आसा. डेलिव्हरन्स रिट्रीट आनी विशेश जावन आमाल पिवानाक वळख जाल्ल्यांक ह्या खंयच्याय वायट सवयाक वळख जाल्ल्यांक एक बरो एक अवकाश. ह्या खंयच्याय तरान मोगाचें आमकां आध्यात्मीक वाडावळ जायची असल्या वायट सवयांक वळख जातल्यांक त्या विशयान समजून घेवचें. तर येया सांगाता मेळोन आमी मागया आनी मोगाचें आमी त्या कश्टतल्या भावांक भयण्यांक मोगाचें तांकां सुडका जोडूंक आमी समयांत वावुरया. तुमकां समेस्तांक वय बरो वर्तो दीस आनी हप्तो हांव मागतां. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F5 पेज नंबर 219. आमी एकठांय जावन बापा तुका सॅक्रिफीस भेटयलो. जेवणान तुज्या दादोस जाल्या आतां वेसो वेळ आयलो. मागता बापा मी कृपा तुजी जिणे माया मोगाची सर्वांक तुजे थंय आकसुंची क्रिस्ताक सावन जियेवची. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मेरे आशिर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.